इजायास चॅप्टर 25. दिनवासनेचें गीत. सर्वेस्परा, तूं म्हजो देव, हांव तुजी थोराय वण्णितां, तुजें नांव वाखाणटां, कित्याक मागां थावन येवजिल्लो तुजो संकल्प विस्वाशीपणान आनी सोतान तुवें सादून हाडलोय. कारण शाराची तुवें केल्ली फातरांची रास, कोटांचें केल्लें निसणटण, पोरक्यांचो किल्लो आतां आनीक शार न्हय, आनी केन्नाच तो नव्यान बांदून येवचो ना. देखून बलिश्ट पोरजा तुका महिमा दिता, निश्ठूर राष्ट्रांचें शार तुजें भें धरता, कित्याक तूं जालाय दुर्बळांक किल्लो, दळडिऱ्यांक आकांतांत शरण, वादळांत आसर, गोरमेंत सावळी. कित्याक निश्ठूर मनांचो स्वास हिंवाळ्याच्या वादळा सारको, सुक्या देसांतले धाडी सारको. पूण तूं परक्या लोकांचो गोलबोळ थंडायताय, कुपाचे सावळेन गरमी देंवयताय, अशें जुलूमदारांचें जैगीत बंद जावन वता. देवान तयार केल्लें व्हडलें जेवण. ह्या पर्वतार सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर रुचीक स्वादीक खाणांचें एक व्हडलें जेवण सगल्या परजांक तयार करतलो. रुचीक उत्तम सोऱ्यांचें व्हडलें जेवण, रसभरीत खाणाचे जिन्नस घाल्लो उत्तम सोरो सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखाचो पड्डो. सर राष्ट्रांक पांगरून दवरता तें चादर त्या पर्वतार तो काडून उडयतलो. तो सासणाक मरणाचो भस्म करतलो. सगल्यांच्या पोल्यांचेर व्हांवतात ती दुकां सर्वेस्पर देव पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेर आपले परजेची लज तो काडून उडयतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशें सांगलां. त्या दिसा अशें म्हणटलीं, पळयात, हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. आमची सोडवण ताणें केली देखून आमी मुरगट्टांव आनी उल्हासतांव. कारण सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. जशें तण शेणाचे गायरींत मस्तितात, तशें तो मोआबाक आपल्या पांयां तळा मस्तितलो. पिवपी पिवताना आपले हात विस्तारता तसो थंय तो आपले हात विस्तारीत, पूण सर्वेस्पर ताचें गर्व आनी ताच्या हातांचे सगळे प्रयत्न दामून दवरतलो. तुजी मजबूत उंच कोटां तो मोडटलो, कोसलायतलो आनी धुलींत शेंवटून उडयतलो. देवाचें उतर हें.